म्हापसा टॅक्सी स्टँडाकडलो फुटपाथ चलप्यांक धोक्याचो जाला। गटराचेर कांय कडेन सिमिटाचे ब्लॉक दिश्टी पडटात, कांय कडेन लोखणीक ग्रिल्स। पण दोनूय गजालींची अवतिकाय जाल्ल्यान जाणटे आसूं वा प्रवासी बिंदास रामदास सावन चलपाक शकना हें खरें। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। बारीक बारीक त्या गाडीना सारखे करप नाका। तेन्ना हांव विचार करता हे कितें तें करायचे लक्ष घाला। भांगराच्यो लादयो ह्यो भांगराच्यो घरा व्हरपाच्यो। म्हापसा इज अ हार्ट ऑफ सिटी। म्हापशेचो जो टॅक्सी स्टँड आसा त्याच्या भायर एक गटर आसा। ह्या गटराचेर आमकां पळोवपाक शकता आमी हांगा सिमेंटाच्यो फातरी आसा, तश्योच हांगा लोखणाच्यो फातरी आमकां पळोवपाक मेळटा। खंय तरी हे लोखंडी जे ग्रिल्स आसा ह्या ग्रिल्सा वयल्यान जेन्ना लोक चलता तेन्ना हांगासर पडपाची शक्यता आसा। कितलेशेच फावटी ह्या ग्रिल्सा वयल्यान चलता तेन्ना हांगा आमकां लोक पडटना पळोवपाक मेळटा। खंय तरी ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी आयज हांगा कितें तरी कारवाय करपाची गरज आसा। तशेंच आयज आमी पळोवपाक शकता खुबशे लोक म्हापशान येता आनी हो जो टॅक्सी स्टँड आसा पयलीं हांगासर रस्तो आशिल्लो आनी खंय तरी बरें हांगा जावपाक जाय म्हूण हांगा खंय तरी पेवर्स घातले आनी आयज ह्या टॅक्सी स्टँडाचेर जे पेवर्स आसा ते खंय तरी वयर उखल्ला आनी खंय तरी आयज हे पेवर्स आसा रिपेर करपाची गरज आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जे टॅक्सी स्टँडा भायर जे गटर आसा त्या गटराचेर जे लोखणाच्यो ग्रिल्स आसा ह्यो खंय तरी आयज दुसऱ्यो घालपाची गरज आसा। तशेंच जे टॅक्सी स्टँडाचेर जे पेवर्स जे वयर उखल्ला ते आयज रिपेर करपाची गरज आसा। आनी ह्यो म्हापशेकारांच्यो कांय कडक प्रतिक्रिया। कांय जाणांनी जाल्यार स्पश्टपणान सांगला पालिका मंडळाक, तुमकां जमना जाल्यार देवात, आमी करून दाखयतात विकास कितें म्हणटा तो। बारीकशी आनी फुडल्यान पेट्रोल पंप आमचो पुरयाचो आनी कितल्याचो थंयसर आसा ते सायडीक हांगासर आमचे केक पीक करतात थंयसर एक खळी आहा। खळी म्हणजे ती फातरी घातलेली आनी लोखंडाची तेका ह्या ते कितलेशेच म्हाका दिसता हेका 2-1 वर्सां जालीं दिसता। हें अशेंच ही मडी हांगासर पडलेली आसा न्ही अशी हेका कोणाचेच दोळे हेचेर उगडोंक ना, आमच्या कावन्सिलरांचे उगडाना आनी लोक हांगाच्यान वयतान पळय तेंचे उगडाना आनी आमदाराचे उगडाना दिसता। म्हाका दिसता आमदार हेवटेन बी पासार जाता जाल्यार हांव नको, म्हाका कांय खबर ना। पूण हेजेर कितें जाता म्हाका खूब जाणांनी सांगलें की आमी प्रत्यक्ष पळयतात हे हांगासून लोक शॉर्टकट म्हणून जाणटी बिणटी वयतात हांगाच्यान तेन्ना हांगाच्यान अशे पांय घुसपडून पडलेले आसा, खूब जाण पडलेले आसा हांगासर। आनी तेन्ना हेचेर ह्यो फातरी घातल्या सारक्यो फातरी ना हांगा लोखंडी हे घातला पळय स्टँड तो कोणाक ते सारके ना, ते सायडीकच्यान सगळें ओपन आसा। तूं दाखय तांकां मातशी काड आमची फातरीचो कशी ओपन दवरला। आमकां मुन्सिपाल्टीन हेचेर जाता तितलें लक्ष घालपाचें। हो लोकांचो प्रश्न आहा, हो लोकांचो जीव घेण्याचो प्रश्न हो। तेन्ना तुमी हेचेर लक्ष घालपाचें, तातडीन करपाचें। हे आमी सांगप न्ही तुमकां, हांव प्रत्येक फावटी तेंच सांगता। आमी सांगूंक जाय जाल्यार तुमी थंय कित्याक बसता? आमी तुमकां आमच्या कडेन हातीन दिया, आमच्या हातीन दिया आनी आमच्या सारकिल्ल्यांक तुमी निवडून हाडात। हांव हे आतां सांगता, आमच्या सारकिल्ल्यांक हाडत। आमी कितलीशींच तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगल्या आनी ती कामां जाली, तुमी थंय खुर्चे तापोवंक बसल्या। ब्लॉक आनी ग्रिल्स जालेच। टॅक्सी स्टँडार आदीं बरो रस्तो आसलो, थंय विकासाच्या नांवान पेवर्स घातल्यात। भोवतेक पेवर्सांनी तकल्यो वयर काडल्यात। ते भांगराचे पेवर्स काय कितें खबर ना, पूण घरा घेवन वचचेशे दिसतात अशें सचिन किटलेकाराक दिसता। पळयात। पण हांगासर सांगचें म्हणलें कितें, हो रस्तो आहा पळय पोनाक रस्तो आसा तो पोर्तुगीज टायमावयलो रस्तो, तसो आमच्या मिलाग्रिसा कडेन रस्तो आहा पळय सेम रस्तो हो तसलो। पण हेंच्यांनी तेन्ना कितें केलां, हे आमचे हे चड विद्वान न्ही मुन्सिपाल्टीन बसतात ते सगळे जाण, तेंच्यांनी हाडला आनी हे पेवर्स घातल्या हांगासर। ते पेवर्साचेर पळय कितें हालत जाल्या ती। आनी पयलींचो रस्तो आहा पळय तेजी हे पळय तो कसो रस्तो, तो आजून चकचकीत रस्तो आसा। आनी हे हेंच्यांनी घातला पळय रिपोर्ट फुगे हाडून घातला पळय, हे तेंची परिस्थिती पान हो भितर सरतना गाडयो ह्यो अशें जाता। हेचेरूय लक्ष ना तुमचें। हे आतां मेन सिटीन हे आमच्या म्हापशान हे हार्ड ऑफ हे म्हणटा पळय सिटी तशें हे हांकां आतां दिसना। हे कितें करता तर तुमी फक्त नाका जाल्लेले भानगडी करूंक आहा। आतां ते मुन्सिपाल्टीचे परत ते भानगडी जाल्या कितें तेचेर तसली कामां करपाक म्हाका दिसता हुशार आहे। डेव्हलपमेंट करपाचें हितून सामकें झिरो। आनी आमच्या म्हापशान जाल्यार अशी खंयसरूच आमचे सिटी मेळची ना। म्हापसा सिटी आहा तेजी एकदम डर्टी सिटी म्हणटा पळय ती आमची म्हापसा। इवन बोडगिनच्या त्या सायडीक वच पळय क्लिनलेस आसा। इवन आतां हांगा हॉटेलां त्या सायडीक क्लीन सगळ्या कडेन
पण म्हापशांत आमची दरडी जाली. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी सानिका नागवेकर.